मडगांव टू कारवार हो हायवे आनी हायवेक तेकून हांगच्यान एक पायप गेल्लो आनी हो पायप हायवे डांबोर घाला त्या डांबराच्या सायडीच्यान मातशी सुद्दां जमीन ना आनी हे कितली डीप आसा तुमी पळोवपाक शकतात। हांगा वारंवार गाडी पडटा म्हूण आमी न्यूज करत आशिल्ले तेन्ना हांगा मातसो रोड वाडयलो। पयलीं शेतान खूब गाडी पडटाल्यो आनी हांगाच रोड पळय स्टॉप दवरला। हाजे नंतर हे 1 मिटर 2 मिटर स्टॉप दवरला ताजे मुखार परतून रिटर्निंग वॉल बांदल्या आनी हे डेंजर कित्याक लागून दवरला असो मोठो लोकांक प्रश्न पडला। त्याच बरोबर ताजे विरुद्ध दिशेन दुसरी सायडीच्यान बी सेम प्रॉब्लम जाला। ही उदक वचपाची वाट पुर्तुगेज कालीन आनी ही वाट तशीच दवरल्या आनी सायडीच्यान रस्तोय अरुंद आसा आनी आसा तसा डांबर घालून गेल्यात आनी ताका लागून हांगा मोठो प्रॉब्लम जावपाक शकता। हाजो आमी न्यूज वारंवार केलो। मडगांव टू काणकोण हो महामार्ग आनी महामार्गाचेर जवळ जवळ याचे हायवे आसा आनी थंय कितें जाला की ती अरुंद रस्ता पुर्तुगेज कालीनची उदक वचपाक आमी व्हडली पायप घाल्ले ह्या वटेन उदक त्या वटेन वचपाक जाय म्हणून ते पुर्तुगेज आयज सोडून गेल्यार गोवा कितलीच वर्सां जाली पूण ते पायप अजून तशेंच आसात आनीक ताका लागून थंय रोड जो आसा तो अरुंद आसा आनी रोड अरुंद आशिल्ल्या कारणान हांगा एक्सिडेंट जावपाचे भरपूर चान्सीस आसात। ताका लागून आमी न्यूज केल्लो की हांगा जे आसा हे डेंजर आसा आनी हांगा एक पायप घालून ते रुंद करचे आनी कोणाचो तरी जीव वाचोवचो म्हूण। त्यानंतर हो न्यूज आयलो की PWD खंय तरी जाग आयली आनी PWDन रोखडेच 2 दिसांनी हांगा पायप हाडून दवरल्यात आनी जेन्ना हांगा पायप हाडून दवरले तेन्ना लोकांक उमेद जाली की आतां तरी रुंदीकरण जातलें म्हूण। पूण जालां कितें जवळ जवळ 12 दीस जाले हांगा पायप केल्यार आमी आमगेलो कोणी मरतरीक ताजे 12 दीस करतात तशीच गोश्ट हांगा जाल्ली आसा। हांगा अजून पायप हाडलेले 12 दीस जाले पूण अजून म्हणल्यार हे करनात। हांकां PWD खंय म्हूर्त मेळना काय कितें म्हूण लोक आतां अजाप व्यक्त करतात। कारण आमी जर लग्न जातलो जाल्यार हिंदू धर्मानुसार एक म्हूर्त बरो काडपाक जाय। जर म्हूर्त बरो काडलो जाल्यार मोबायलांतलें बरें कल्याण जाता। तशेंच आतां हे म्हूर्त काडपाक रावल्या काय PWD काय म्हूण लोक विचारतात। त्याच बरोबर लोकांनी एक संशय व्यक्त केला की एमर्जन्सी वर्क म्हूण एक ऑर्डर काडटात आनी ताका अवाढवी रेट लावपाक मेळटात ताजे खातीर बी रावल्या काय कितें म्हूण अशें लोक उलयतात। आनी त्याच बरोबर लोकांनी मागणी केल्ली की हे पायप हाडून हांगा दवरचे परस जाती बेगीन घालचे आनी लोकांक रात दिवची। कारण आतां नवी वर्स येता आनी नवी वर्साक गोंयांत लोक भरपूर येतात आनी हांगा दुर्घटना जावं कोणी मरची पयलीं हाजें प्रिकॉशन घेवपाचें खूब गरज आसा। ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केल्लो आसा की जातले बेगीन पायप हांगा घालचे आनी रस्तो जो आसा तो रुंद करचो। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण।